महिमा देव बापाक, महिमा सुम्या जेजूक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. म्हजें नांव अलेक्स सुनील डिसोजा. हांव नेल्ली कारतावन आयलां. एक्चुअली आदल्या हप्त्यांत हांवें साक्स दिवचें म्हूण चिंतलें, मागीर खावजेनी जावन हांवें साक्स दिवना. देवाचें उतर सज जावन आसा आनी सदांच आमकां राखता सांबाळटा म्हणल्यार साक जावन आसा. आमी नेल्लीकार वस्ती करना आतां लगभग 2 वर्सां जावन आयलीं. बट हांव 9 म्हयन्यांतवन हांव गांवांत आसा. गांवांत कृषी इल्लीशी करून आसा. पयलेच्या पयले सुवातेर आमच्या तोटांत एक मूस आहले, पिलीकुंडे म्हणटात. ते तोटाच्या मद्दे आहले. येताना खवज्यांनी बगतली सगळ्यांक गोत आसा कशें तें म्हणून. एक पडच्या म्हाका साबल्यात, ताची दूख हांव 2 म्हयने मातशें सोंसल्या. ताका 2-3 4 पटी हांवें ताका धांवडावंक उजो घालो. कालें प्रकारे जे वखद तें पुराय केलें, तरी पूण ते बिलकुल वचूनात. भुंयच्या पंदा आहले, अकस्मात वचूनात. अकरेक एक 3 म्हयन्या पयलें जेजूच्या दयेन कितें म्हणलें, ताचे वयर बऱ्या रितीन उजो घालून बरें कवर कर म्हणून तशेंच केलें. ताच्या उपरांत त्या जाग्यार हांव ते गेले, तरी पूण आमकां एक गादो आसा, गाद्याच्या मेरेच्या कुशीक वचून थंय तांणी गूड केलो. तोय आमकां आमी सरावंडींग येताना आमकां प्रॉब्लेम तेणें येता म्हणटा मेरेंतल्यान येता म्हणटाना ते धांवडावन हाडटाले. तशेंच ताका एक दीस संजेर उजो घालून पेट्रोल घालून हें केलें, तरी पूण घाल्या उपरांत ते बिलकुल परतून थंय जावन वचूनात. कितें सगळ्यांचे उजो घाल्या तशें येतात तशें म्हणून वचूनात. कित्याक गोत्तूना. ताच्या उपरांत इल्लोच ते से अबावट 1 म्हयनो मातशें थंयत आसलें. परचे पोर कितें म्हाका बगलें, जस्ट पळया कालें आसात गे नान गे म्हूण सांगून. ते पळोवंक येताना सुमया कडेन मागलें पयलेंत, तूं तांकां आदेश दी, ते ह्या जाग्यार तावन भायर वचून दी. तांकां रान आसा ते सकडेन आसा, त्या जाग्याक वचून बसून दीत म्हूण सांगून. तशेंच हांव जस्ट पळोवंक येताना त्या जाग्यार ते नातल्ले, कंप्लिटली त्या जाग्यार तावन गेल्यात. आनी आमच्या तोटान खंय ते नात. कोणायकी आमच्या गोरवांक जावं या आमकां जावं डिस्टर्ब करचेतलें कसलेंच त्या जाग्यार हांव सगळे देवान खाण भायर घालां. ओके. तशेंच आमी बेळें केल्लें. बेळें आतां बरें पिकोवंक येता म्हणटाना नविलाची उपाद्र आसात म्हणून सांगिल्लें. आदल्या हप्त्यांत नविलाची ते साक्स दिवंक म्हणून हांवें चिंतलें. काल्या म्हणचे जाल्यार सगळ्यांनी बेळें केल्या तशें लास्ट 3 हप्त्यांत बेळें चिगरतलें, कणशांनी येताली, त्या नविलो आनी सगळ्यांनी सुरू जाता म्हूण सांगलें. लास्ट 15 डेज नविलो बिलकुल गाद्याक देंवून नातलें. आदल्या हप्त्यांत हांव साक्स दिनातल्या वेळार ह्या हांगा जाग्यार हांव नविलो एकदम से अबावट 15-10च्या वयर नविलो एकच पटी गाद्याक देंवली. ते 2 दीस भर तेणें आल्ली, तरी पूण चड बेळें कांय डिस्टर्ब करूना. ताच्या उपरांत लगभग 3-4 दिसां हांव कांयच नविलाची आनी उपाद्र नातली, देखून धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच बेळ्याक बांबूचे येता म्हूण सांगलें सगळ्यांनी, देखून तुवें वखद मारिजे, थंय करिजे, हें करिजे म्हूण सांगलें. हांवें म्हज्या सुमया कडेन मागून गेल्लें बेळें. बांबूची म्हणली 1-2 कितें दिसली कोणाक दुसऱ्यांक, म्हाका दिसूं ना कांय. हे सगळे देवान राखून येल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमच्या प्रॉपर्टीचे इल्लेशे प्रॉब्लेम आशिल्ले. आमच्या प्रॉपर्टीच्या कुशीन एकल्या हिंदवांच्यान जागो काडून गेल्लो. ताणें कन्वर्शन सगळे करून हें केल्लो. आतां आमी जागो काडून 2.5-3 वर्सां जाताना ह्या आदल्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत तो अचानक एपियर जावन ताच्यानी पयलें तो आमकां पळोवंक ताका आमी पळोवंक ना, ताका आमी वळखूंक ना. अचानक एपियर जावन म्हजो जागो तुमच्या जाग्यांत आसा म्हणालो. देखून हांव खलतेपणी घालून ओके सायबा आसा जाल्यार कितलो आसा, 2 मिटर आसा म्हणालो. आमच्या घराच्या कुशीन तारसलो आमची वय आनी सकयल जाल्ली. दुसऱ्या प्रॉपर्टीची वय कंप्लिटली आसा. ताचो एक्चुअली मेजरमेंटा लेखा सारको आसा जागो, तरी पूण इशीन आसा म्हूण आमचे कडेन झगडें करूंक आयलो. आमी झगडें करूंक घेवना. हांवें सांगलें इतलेंच, आसा जाल्यार नो प्रॉब्लेम सायबा, तूं सर्वे घराक आपणून न्हय, हांवें वय काडून तुका हांव सोडून दिता, कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून. अशें तूं इरिटेशन करनासलो. सबार 1 म्हयनो भर
ताचे पयलें एक दीस हांगा मागण्यांक येताना शुक्राराचें हांव संजेचें हांगा तावन घरा येता म्हणटाना आराधन जाल्ले तक्षण एक राखण बडवो म्हज्या गेटीच्या म्हळ्यार आमचो मेन रोडांत हांव तिशेन वचनाका म्हूण म्हाका सिग्नल दिता तलवार अशी एक तलवार काणयेन म्हाका आड रावले बरी म्हाका दिश्टीक पडलो देखून हांवें सांगलें राखण बडव्या तुंच राखून व्हरू तुका जेजून दडला दिसता म्हणून ताच्या उपरांत त्या प्रॉपर्टीवाल्यान इल्लेशें येनेतने म्हूण सांगून आमकां इरिटेशन करतना हांव तो जागो काणग्या म्हूण चिंतलें तरी पूण म्हज्या मनाक समाधान म्हणलें बगलें ना देखून हांवें ताका सांगलें म्हज्या जेजून सांगलां तूं काणये नाका म्हूण सांगून तशेंच हांवें ताका सांगलें देखून ताणें सांगलें म्हाका दुसरो गिरायक आनी आहलो तूं काणये येताय म्हणलें तूं काणये नासतना आतां अचिंत आसाय म्हणून मागीर केद्दाळे येवन उपाद्र करना जाल्यार सुमिया म्हाका इरिटेशन जाता ह्या मनशां हांव तूं म्हाका पळय ताका कालें ताका रिजल्ट दिवंक आसा तें तूं दी म्हूण सांगून अशें नोव्हेंबरान सूज जाल्लें डिसेंबर लास्ट म्हणशेर आहलें लास्ट आतां जानेवारी 1 ह्या दिसा म्हणशेर तो अचानक एक या दोन पटी आयला एक पटी येताना ताणें म्हळें हो जागो सेल जाल्लो तशें जालें म्हणटी आनी मुखार हेणें चड दिश्टीक तो म्हाका पडोवना तशेंच ताका पळयल्या तशें एक तर खावजेनी भोगतली ती खावजेनी म्हणजे तावन पयस केली आनी सबार संगती आसा जिणेंत आमी अचानक देवाचें उतर आयकता म्हणटना देव आमच्या जिणेंत कंप्लिटली संरक्षण दिता म्हणल्यार हांव तिरपाती येता आणखी सबार संगती म्हण सगळ्यार आत्मीक जिणेंत म्हाका वाडावळ खातीर सदांच हांव मागोन आसा जेजू म्हाका आदार दितलो इस म्हजी साक्ष